देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक सर्वेस्पर अशें म्हणटा जो मनीस मनशांचेर म्हळ्यार आपणाचेर विश्वास दवरता आनी मनशाच्या आपल्याच सत्तेचेर पात येवन तो रावता पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरनासतना जियेता तो शिराप पडलेलो. आमचें जिवीत या आमच्या कुटुंबा जिवीत शिराप पडलेले बरी आसा. देवाचेर विश्वास ना, ताच्या उतरांचेर विश्वास ना, पुणा जिवंतपणा वयर विश्वास ना, आपल्याच सत्तेचेर आनी जानवायचेर आमी पात येवन आसाव. आमच्या पयशांच्या अधिकाऱ्याचेर आमी पात येवन आसाव जाल्यार आमी खंडीत जावन शिराप पडलेले बरी. हाका बेस्ट एग्जाम्पल आतां जावचें झूज आमी पळयत. सगळे राय या अधिकारी तांच्या सत्तेचेर आनी तांच्या पयशांच्या या अधिकारांचेर ते अवलंबून आसात आनी विश्वास दवरनासात. देखून आज सक्कड शिराप पडलेले बरी आसात. ना समाधान कुटुंबा जिवितांत जर तर आमी पळयल्यार जायतल्या जाणांचे कुटुंबा जिवीत ना समाधान, तोडजोड ना, अशांती आनी थोड्यांक जिवीतच नाका म्हणून बोगलां. हांची निमाणी गत सासनाचो उजो मात्र. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आयच्या शुभ वार्तेंत आमी जर तर पळोवंक गेल्यार थंय आसलेल्या त्या ग्रेस्त मनशाक पळयल्यार खंडीत जावन हाका देवाचेर विश्वास नासलो. विश्वास आसलो जाल्यार त्या दुबळ्या लाजाराची पर्वा करतो तो. कशें देवान आमचेर दया दाखयल्या. आमी बातकी आसतनाच म्हळ्यार ह्या लाजाराच्या की काड्या आमी आसल्या. ह्या लाजाराची आमी पळयता. हाका जेवंकी नासलें, खावंकी नासलें, हाची रुवां सगळीं पेटे लेवताले म्हणून सांगलां. म्हळ्यार हाच्या की काडे आमी सर्गाच्या राजाक येवंक योग्यच न्ही. पूण देवान ताच्या एकल्याच पुताक धाडून आम्हा सर्वांचेर दया दाखयल्या न्ही. अशें ही दया ताका कळीत आसती आनी वो ह्या लाजाराक दया दाखयतो आसलो. ह्या ग्रेस्त मनशा बरी आमी जर तर दया दाखयना जाल्यार पळया उपरांत आमी कितें जाता गी म्हणून आमी पळयल्यार ह्या ग्रेस्त मनशा बरी ताचें नांवय ना सर्गार आनी त्या उज्यांत तो लासोन आसा. आनी तो थंय मागणें करना आसा लाजारा कडेन. मेल्ल्या उपरांत खंयचेय मागणेय वर्कआवट जायना उडास तोरा. खंयचेय मागणें वर्कआवट जायना म्हणून आज आमकां ह्या शुभ वार्तेन आमकां पळयत आमकां स्पश्ट कळीत जाता. अब्राम बापा म्हजी बिरमोत पाव. हांव ह्या उज्यांत लाजाराक आपल्या बोटाची लाजाराक सांग ह्या उज्यांत हांव वळून आसा. ताच्या बोटाची तमटी उदकांत बुडोवन म्हजी जीब थंड करून ताका हांगा धाड. अब्राम म्हणटा अळे आमकां आनी तुमकां वोडेकलो कंदक आसा, वोडेक कंदक आसा, हांगा तावन थंय येवंक जायना, थंय तावन हांगा येवंक जायना. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, तुमी हांगा एक थोडो वेळ नियाळ केल्यार जेजू त्या कुर्सार म्हाका ताण लागल्या म्हणून तो बोव मारता. म्हळ्यार जेजून म्हजें आनी तुजें येमकोण आमी मोरनाकच फावो, सस्नाच्या नाचाक आमी योग्य जाल्ली, पूण म्हजें आनी तुजें मरण जेजून काडलां. त्या कुर्सार ताणें ती म्हाका ताण लागल्या म्हणलें. एंत मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आमी त्या येमकोणांत त्या उज्यांत आमी लासोन आसा जाल्लें, पूण जेजून हें आमचें मरण काडलां. आनी वो परतून सांगता तशें जाल्यार म्हजे भाव थंय गलीत जिणी जिवन आसात, म्हज्या बापाच्या घरा म्हणी ताका धाड, तांकां सांगोनी. आनी अब्राम म्हणटा तांकां मोइजे आसलो, तांकां जायतले प्रवादी आसले, तांचे ते आयकोनी. हांगा मेल्ल्यांतलो कोणाक म्हणी धाडल्यार ते खंडीत जावन ते आयकनात. म्हणून अब्राम ताका परतून सांगता मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आज न्हीज जावन प्रवादी न्हय मोगाच्या भाऊ भयणी, जेजू क्रिस्त मनीस जावन ह्या संवसाराक येवन ताणें देवाच्या सर्गा राजाची शुभ वार्ता प्रगट केल्या. कितलीं जाणां क्रिस्ताक स्विकार केला. कितल्या जाणांनी क्रिस्ताच्या मेटांनी चलतात तुमी तुमकां इसार, हांव म्हाका इसारता मोगाच्या भाऊ भयणीनो. क्रिस्ताक म्हजो सोमी आनी धनी म्हणून हांवें स्विकार केला गी. जर तर म्हजो सोमी आनी धनी म्हणून स्विकार केला जाल्यार क्रिस्तान जियेल्ली जिणी हांव जियेता ह्या संवसारांत. हांवें म्हजो भावार्थ सांबाळन धरला गी. अशें जाल्यार न्हीज जावन सासणीक
जिवीत आसा या पुन्हा जिवनपणाच्या एक बरोवशान हांव जियोन आसा गे या संवसारान दत्त हांव या ग्रेस्त मनशा बरी म्हाका जाय जाल्ले बरी हांव जियोन आसा. दुसऱ्यांक सकयल घालणं, लढाई करणं, झगडें करणं, बॉम्ब घालणं अशें जिवन आसा. जिवेशी मारणं, मोसोर चिंतोवन दुसऱ्या विशयांत अगेन झगडें नाका जाल्लें सांगून जिवन आसा. आज आमी चिंतून पळया, जर तर हांव अशें जियेता जाल्यार पाताक सांड आनी आजूच पातकां पाड कर आनी क्रिस्ता थंय घुंव. आमेन.